सगळी विरावया. सुरवातीक गायन घेऊया 835. तुझी सोची आया मोजून तुझी मागोगा आयतो तुझा सोमेसाची दोरी पाकोय गुरु साची आयतो तुझा सोमेसाची दोरी पाकोय गुरु साची. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमचे सुमये जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो भोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमची सवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. प्रितीच्यानो, आयच्या सेवा धर्माचो विशय मारिया माय निर्मलकायेन जेवू कोवाय. आमचे स्वर्गीचे आवय सदांच देवाचे कोशेक वयलो पयलो जागो दिलो. काबऱ्या दुताचो संदेश आयकना फुडें ती घाबरता, पूण तिका करतोच की ताचे आंकवारपण इबाडी नासतना सोर्वोनाराक जल्मा हाडूंक येता. ती रोखडीच देवाचे कोशेक होय म्हणटा आनी देवपुताक आपल्या कुसव्यान बिराड दिता. निर्मल नितळ जिवीत येतात ती देवाक मागोतात आनी तांचे उद्देशीक देव आपल्यो येवजणी फुडें व्हरता म्हूण मनांत दवरून मारेचें गुणेश जिवीत आपणावया आनी संवसारी मना पोरमणे न्हय पूण देवाच्या नेमा पोरमणे जिवूं आमच्या बाबाटाक कोवाय दिवूं ह्या मिसाल मारेचे विनोदीन आमकां आदार मागुया. बाबा आनी भयणांनो, ही आमची उतरां मनांत धरून सायबीण मायची देख घेवया. जे परी सायबीण माय आपल्या जिवितांत नितळ आनी निर्मळ जियेली आनी निर्मळकायेचो तिणें खेरीत भाशेन मोग केलो. हांव दादल्या कळकना पूण जेजून पूण बोडग्यान तिका म्हटलें, तूं पवित्र आत्म्याचे कृपेन गोरबेस जातली. तर आयज हे मिसांत आमी वांटो घेतना आमी कुडीनूच न्हय पूण आमच्या उतरांनी आमच्या चिंतनांनी आनी कुशेंत आमची नितळपण निर्मळकाय सांबाळूंक आमकां कृपा मागया. आयचे मीस आमी भेटयतले हांव उगडास करतले हांव आंतोन कार्दोस हाच्या आत्म्या खातीर मागतले हांव. तेच परी आमी आयज मागुया मिस्टन आनी आबनीर फर्नांदीस ह्या सुकुल्ल्या भुरग्यांचो वाडदीस देवान ताचेर बेसांव घालूंक मागुया. आनी आमी हे मिसांत फावो ते परी वांटो घेवंक जायते फावटी चुकल्या उतरांनी चिंतनांनी आनी कोरण्यांनी आमी निर्मळपणाचेर आड घाल्या. ते सगळ्या पातकांच्या वेळार कालतिकायेक बोगसपणे मागुया. हांव पातकी सोर पर्येदार देवाक आनी तुमकां वापरिलो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनाचे गुन्यांव तोंडान सारून वायट दारुणान बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध. ह्या परसोपागेन सदांच सांगपार बरें सगल्या विरुद्धाक आनी भोगता आनी तुमकां वापरिलो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करार म्हूण प्रार्थना मागता. सोर परवेदार त्यो आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावं. आमीन.
प्रार्थूया. सुमिया जेजू बागयोत मारयेचो आंकवार पुसपो गोल कोणी तुवें तुजें बिराड जावच्याक विचून काडलय. तेच मायेच्या गोपान देंवचाराच्या सोगल्या ताण्णे विरुद्ध आमकां सदां राखण आनी आसरो मेळूं. उपकार आमी तुजे लागीं मागता जेजू, जो बापा सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जी येतायन राज चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमीन. भाग्यवत पावलो कोरीतकाराक बरयलोले चिटी वेले वाचप. बाबा भयणीनो, तुमचे मदें पोजडपण वसता म्हूण म्हाका खात्रेची खबर पावल्या. तुमचे मदलो कोण एकलो आपल्या बापायचे बायलेक घेवन रावता. इतकें पोजडपण अनबाबाट्या मदें लेगून वचना. अशें आसता तुमची बोडाय कित्याक? असलें कौतूक केलां ताका तुमचे मदलो भायर घालून तुमी रुदन केलां जाल्यार अदीक बरें जातें. चरूय कुडीन हांव तुमचे ताव पयस आसा, तरूय मनान हांव तुमचे मदें आसा. आनी तुमचे मदें आसल्याच भाशेन असलें पोजडें कौतूक केलां ताचेर हांवें फर्मण मारलां. आमच्या सोम्या जेजूच्या नांवान तुमची जमात करता तेन्ना हांवूय मनान तुमचे जमातीक हाजीर आसतलो. आनी तेन्ना आमच्या सोम्या जेजूचे पदवेर त्या मनशाचे कुडीचो नाश जावचे खातीर आनी अशें सोम्याच्या दिसा ताच्या आत्म्याक तारण मेळचे खातीर ताका सैतानाचे आधीन करूंक जाय. तो तुमची गोडाय कोलकी. इल्लेशें आमटें सगलें कालयलोलें पीठ उगयता म्हूण तुमकां खबर ना. म्हणटच पोरणें आमटें भायर उडोवून नवें कालयलोलें पीठ जायात, कित्याक तुमी खूब नासलोले उडे. खरेंच क्रिस्ताचो आमच्या पास्काच्या मेंढऱ्याचो होम जालो. म्हणटच आदलें आमटें मुणगे विकोट्याचे आनी खोटेपणाचे आमटें घेवन न्हय, आमटें नासलोलें मुणगे सादेपणाचे आनी स्वताचे उंडे घेवन परत समोरुया. देवाचें उतर हे. देवाचे उपकार. देवाच्या उतराक आमचो सगल्यांचो जबाब जावं दी. तुज्या प्रमाणीकपणाच्या मार्गान म्हाका चलय सर्वेस्पराक. आनी एकदां म्हणुया, तुज्या प्रमाणीकपणाच्या मार्गान म्हाका चलय सर्वेस्पराक. वायटाचो मोग करपी देव तूंच न्हय, नोसत्यांक तूं लागीं घेनाय. गोरवेस्त मनशांक तुजे मुखार बोडाय करूंक तांक ना. साबाक तुज्या प्रमाणीकपणाच्या मार्गान म्हाका चलय सर्वेस्पराक. ओनीत कोतोल्यांक तूं विटयताय, फोटकिऱ्यांचो तूं नाच करताय. रोगदाक ताणेल्यांक आनी लोटीक मनशांक सर्वेस्पराक कांटालो येता. साबाक तुज्या प्रमाणीकपणाच्या मार्गान म्हाका चलय सर्वेस्पराक. पूण जांकां तुज्या गोपान शरणां घेताय तांकां सगल्यांक संतोशाचे उल्हास सदां घाल. तूं तांकां असो आसरो दिताय देखून
तुझे भोग तुझे सोवे संतोषान मुरगोडटात. सबाब तुझ्या प्रामाणिकपणाच्या मार्गात म्हाका चलूय सर्वेस्वरा. उद्गाराक सगळीं उबी रावुया. Sorvesforan sui, sui, sorvesforan sui, sorvesforan sui, sui, sorvesforan sui. सोवी म्हणटा, म्हजी मेंढरां म्हजो ताळो आयकतात आनी हांव तांकां वळखतां आनी ती म्हजो पाटलाव करतात. Sorvesforan sui, sui, sorvesforan sui, sorvesforan sui, sui, sorvesforan sui. Sorvespor तुमचे सोवे आसूं. तुमची सोवे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सुमया. दुसऱ्या एका सोनवारा दिसा जेजू देवस्थानान वचून शिकवण दितालो आनी उजवो हात आरेन सुकलोलो एक मनीस थंय आसलो. ताचेर गुन्यांव घालूंक एक नीब आपणाक मेळचे पासत सोनवारा दिसा ताका बरो करीत काय म्हूण दोन शास्त्री आनी फारिजीव जेजूक तेडून आसले. तांच्यो चिंतना वळखतालो देखून हाताक आड जाल्ल्याक ताणें म्हटलें, उठ आनी मोदेकोत येवन उबो राव. तो उठलो आनी उबो रावलो. आनी जेजून तांकां म्हटलें, सोनवारा दिसा बरें करूं येता वो वायट, जीव वाटाव येत वो काडू येत, हें हांव तुमचे लागीं विचारतां. तेन्ना ताचेर सगल्यांचेर नदर भोंवडावन ताणें त्या मनशाक म्हटलें, तुजो हात सोड. आनी ताणें तो सोडलो आनी आदले भाशेन तो सारको जालो. पूण ते तिडले आनी जेजूक कितें करचें ते एकामेका लागीं विचारूंक लागले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्त. प्रितीच्या बाबा आनी भयणांनो, आयचो विशय मार्गिया माय निर्मळायेन जिवंक आमकां गोबाय. तर हे मनान धरून आमी इल्लोसो नियाळ करुया. निर्मळपण जेन्ना आमी आमच्या मनांत येता तेन्ना आमी फकत पोरतुआर वायट करनी हाचेरूच आमचें मन दवरता. पूण आमी निर्मळ जावंक जाय आमच्या चिंतनांनी, उतरांनी, कुशेन आनी कोन्यांनी. हें आख्खें आमचें निर्मळपण चड गरजेचें. तोऱ्याच मनांत धरून आयज चडसो हांव उलोवंक सोदतां. आमच्या चिंतनांनी आनी उतरांनी आमी निर्मळपण सांबाळचें. तर हें सांगूंक दोन घडण्यो तुमच्या मुखार दवरता. हांव एके फिरगोजेन काम करतालो आनी दर म्हयन्याक वाड्यांनी कुमण्या वतालो. आनी ह्या वाड्यांनी कुमण्या वतना तूं एक शेजारी हातींत दिसपटी ती झगडटाली. आनी कुमण्याव येता त्या दिसाकूय ती झगडटाली. आनी झगडटना तांची उतरां सगळींच पोजडी उतरां, वायट उतरां. आनी तांची उतरां दुसरी भुरगीं थंय भाड्यांतली आसलीं ती लोक ती आयकता. आनी हो परी ती बऱ्या नितळ निर्मळ उतरांची गोवाय जावचे सुवातेर वायट उतरांची गोवाय ती दुसऱ्याक जाताली.
आनी वाड्यांतलो लोक पुर्यान अशें म्हणटालो, कितें सांगू फादर, ही दीसभर झगडटात, वायट उतरांनी झगडटात, पोजळ्यो उतरां उलयतात आनी आमच्या भुरग्यांक खोटी देख दितात. तांची उतरां निर्मळपणाचेर आड, वायट उतरां. दुसरी एक घडणी जी म्हणल्यार म्हाका एक वाडलोलो भुरगो अशें सांगतालो, फादर हांव ट्युशनाक वेतालो आनी ट्युशनाक वेता ती टिचर आमकां 15 मिनट्यो दोतोन शिकयताली. 15 मिनट्यो त्यो आमकां पयले बरी बुदी दिताली, बरें सांगताली, कोण भाशेन जिवंक जाय, कोण भाशेन करूंक जाय, बरें सांगताली. आनी उपरांत आमचें ट्युशन घेतालें. कांय बरी वस्तुरी, कांय बरी टिचर जी भुरग्यांक दोतोन शिकयता, बरी देख दिता, ताची काडीज, ताची जिवीत नितळ निर्मळ करता. आनी देवानूय तिचेर आशिर्वाद घातला, तिची भुरगीं आयज बरीं आसात. तर बाबान भयणांनो, ही नितळकाय उतरांची आमच्या जिवितांत चड गरजेची. तर जेजूच्या जिविताचेर नदर कर. जेन्ना एक पोरदुआरान सांपडले वस्तुरेक जेजू थंय हाडली आनी ताची चिंतना तिका फातरान मारूंक, ताची चिंतना तिका कायद्या प्रमाणे तिका जीव काडूंक, जेजूची चिंतना दुसरी. वय ही वस्तुरी वस्कोत पोरदुआराक सांपडल्या, पूण तिका मारची न्हय. परतेंच जेजू तिका म्हणटा, बाय तुका कोणेच मारूंक ना, तर हांवूय तुका मारिना, आनीक पातक करिनाका, आनीक पातक करिनाका. ही जेजूची कांय बरीं उतरां, भुसवणीचीं उतरां, दुसऱ्याचें जिवीत बदलतलीं उतरां. आमी पूण जाणो जेजूच्या जिवितांत ती सामारितान आसतली. तिचें जिवीत सगळेंच वायट आसलें, वायट जिवीत जेतालें, आनी जेजू तिचें जिवीत बदलता. तिका जेजू कसलेंच तिचें वायट उतरांनी पाचारिना, तिचें जिवीत वयर काडिना, फकत म्हणटा तुज्या घोवाक आपोय. आनी जेजूच्या ह्या उतरां वरवींच तिचें जिवीत बदलता. जेजूचेर भावार्थ दवरता, जेजू तिका मेळटा. जाकेवाच्या जिवितांत चड नागोण आसलो. नागोणेन ताणें जायते गिरेस्कार घडयले. जेजू ताका म्हणटा, हांव तुज्या घरांत येता, जिवीत बदलता. ताच्या जिवितांत नितळ निर्मळकाय हाडटा. ताचें जिवीत एके भाशेन बरें जिवीत करता. हें जेजूच्या जिवितांत पळयता. सायबीण मांयच्या जिवितांत सायबीण मांय जेन्ना ही खबर आयली की देवाची आवय जातली म्हूण, ती म्हणटा, हांव नितळ निर्मळ, हांव दादल्याक पडटलों, पवित्र आत्मा तुजेर येतलो. आनी तेन्ना सायबीण मांय एकूच उतर म्हणटा, तुजी खुशी जावं. आनी लातीन भाशेन तें उतर म्हणटा, फियात, तुजी खुशी जावं. आनी परी सायबीण मांय नितळ निर्मळ हाडटा, आख्खें आपलें जिवीत देवाक भेटयता उतर तिचें. जेन्ना काना गांवांत लग्नाच्या वस्त्यांत घातली, तेन्ना ती सांगता, म्हजो पूत जेजू सांगता तें तुमी आयकात. तिचीं उतरां, त्या उतरां वरवीं जेजूचेर भावार्थ हाडटा. त्या उतरां वरवीं जेजूक तें ताका ओडून हाडटा. आनी परी भावान भयणांनो, सायबीण मांयचें जिवीत अशेंच जालें, उतरांनी नितळ आनी निर्मळ. तर आयज आमी कितें करुया? जेजूची उतरां काय बरीं, जेजूची चिंतनां काय बरीं, सायबीण मांयचीं उतरां काय बरीं, सायबीण मांयचीं चिंतनां काय बरीं. तर आमी आमच्या जिवितांत कसली देख घेवया? पयली सुवातेर बाबान भयणांनो, आमी
आमच्या उतरांची चोत्राय धरुया. आमची उतरां बरी, वायट उतरां, फजोडपणाची उतरां, दुसऱ्याक वायटाक कोत्तेली उतरां, दुसऱ्याच्या मनांत वायट हाडटेली उतरां ही पयस. चोत्राय दवर तुज्या उतरांची. कितें उलयता तें आनी चिंतून उलय. कितें उलयता तें चिंतून उलय. कित्याक तें उतर फुडें दुसऱ्याक वायटाक पडत. दुसऱ्याचें जिवीत पिड्यार जायत. दुसऱ्याच्या जिवितांत वायट हाडत. दुसऱ्याचें निर्मळपण फुड्यान पिड्यार करया. देखून चिंतून उलय. बरी तुजें उतरां जावन दी बरी उतरां. दुसरी वस्त बाबान भयणां बरी बूद दी. सदांच दुसऱ्याक बरी बूद दी. पाडी बूद दिनाका. पाडी बूद कोणाकूच दिनाका. दुसऱ्याचें जिवीत वगडायनाका. दुसऱ्याचें जिवीत भायर करिनाका. बरी बूद दी. बरें तें सांग. बरे भाशेन ताका मार्गार हाड. चुकला ताकाय हो करून आवय बापाय तुमच्या भुरग्यांक बरी बूद दियात. बरें तें शिकयात. चुकता तेन्ना ताका सांगात जे परी जेजून सांगलें. शांतीन वच आनी पातक करिनाका. सांग ताका. बरें तें सांग. बरें तें उलय. देवाची शिकवण दी. जेजूची शिकवण दी. ताका जेजू थंय उडून हाड. गोवाय सांग. आनी तिसरी वस्त बाबान भयणां चिंतना. जेन्ना आमची चिंतना आनी उतरां वायट आसात तेन्ना आमची कूड रोखडीच वायटाक येता. रोखडीच वायटाक येता. कित्याक अशें सांगलेलें आसा देंवचार, संवसार आनी कूड आमकां वायटाक व्हरता. आनी जेन्ना आमची चिंतना वायट, आमची उतरां वायट तेन्ना निर्मळपण सोंपेपणी आमच्या जिवितांत आमी पिड्यार करतले. तर तुजी चिंतना जावन दी बरी चिंतना. देवाची चिंतना. बरें करतली चिंतना. तुजी उतरां जावन दी बरी उतरां. आनी तेन्ना बाबान भयणां आमच्या जिवितांत आमी निर्मळपण सांबाळूंक जाता. कुडीचें निर्मळपण. तर निर्मळपण म्हणटा तें न्हय फकत पोटदुवार करप, पूण निर्मळपण म्हणटा तें चिंतनांनी, उतरांनी आनी कुशीन आमी सदांच हें निर्मळपण बरें तें करूंक वावुरया. तर बाबान भयणां आयज सायबीण मांयची देख घेवन आनी सायबीण मांयचे मजतीन आमकां सदांच आमचें राग सांबाळ आनी आमच्या चिंतनांनी, उतरांनी आनी कोज्ञांनी निर्मळपण सांबाळून सायबीण मांयची कृपा मागुया. उबी रावया. आनी ह्या वेळार आमची मागणी आनी आमचे गरजो भावार्थान आमी सायबीणांचे मजतीन बापा मुखार उबार. आखो संवसार कोरोना व्हायरस पिडेक लागून भिरांतीन जियेता. हे परिस्थितींत आमच्या दोनी फुडाऱ्यांनी मायमारेची देख घेवन आपले सेवे चाकरींतल्यान पोरचे देवाचेर पातयेवन चलूंक तांकां पवित्रात्म्याचें बोल मागुया. कश्टवतले पोचेची सेवा करून विचून काडलेल्या सरकारी फुडाऱ्यांनी आपल्यान चिंतिना जावन पूण देवान तांकां मनाचो उजवाड दिवन पिडेक कशी ताब्यांत करूंक येता हाचेर वावरून ताणें पोरचेक सुरक्षीत सांबाळूंक मागुया. क्रेस्त गोरीब सातिकाती ओळखना कोणूय तिचो गुलाम जाता. कसलोच भेदभाव करिनासतना सगळेंच एकूच तरेचो इलाज मेळूं एका दिसा हे पिडेचेर आमी सोय करून
लांगविकाय काकलूत बाबात बोरबोसो ए मायेचे गूण आमच्या जिवितांत आमी जिवूंक आमकां बापाची दयालाय मागुया. तुया बाबा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय आमची काकलूत कर. बोमोगाड बापा, सायबीण मांयचे जल्माची परबेक तयार जातना आमची मागणी आनी काळजाची आवंड्या तुज्या मुखार घातल्या. तूं त्या शाटी पावलो आनीक सायबीण मांय परी आमचें आख्खें जिवीत, चिंतनाचें जिवीत, उतरांचें जिवीत आनी कुडीचें जिवीत नितळ आनी निर्मळ कर. क्रिस्तांव आमच्या सुमया वरवीं आमेन. भेटवणीच्या वेळार गायन घेवया C16. दुपाचो सोंसोपलो दोतोबीर सोंटा सोगार तेच वरी आमची दाना ईश्वरा तुझे मोगान परमेश्वरा वरदाना सोमेसानी भेटोची परमेश्वरा वरदाना सोमेसानी भेटोची. म्हज्या बाबा आनी भयणांदो, हें आमचें बलिदान सर परवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावून म्हाका. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाक्या पवित्र सभेच्या नांवाक सौबिस्पोर मानून घेव. स्वर्गीच्या बापा, तुज्या पुताच्या आवयक आयच्या दिसाक खेरीत मान दिवंक हे बेदी भोंवतणी संतोशान आमी एकठांय जाल्या. हे पासत ही देणी आमी तुका भक्तीन समर्पिता आनी तुज्या हातांतली परतून घेता. ताचे वरवीं आनी माय मायेचे विनवणेन तुजें दैवीक जिवान दिसान दीस अदीक आमी बरो म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूच्या नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सभे आसूं. तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय मारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय वर्षा आमी करून फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर परवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर कडी आनी सोरताय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भोवमान फावो आसलेले निती आंकवार मारेक आमी नमान करतना एका तड्यान आमी तुका वाकणटाव, तुका बोर न्हिदाव, तुजी किर्ती बोरगोडटाव. आपल्या आंकवटपणाची वडबी सांबाळून पवित्र आत्मेचे कुरपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सास्तीक प्रकाश तिणें संवसाराक पाकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सुमी. ताचे उदेशीन देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दळबार तुजे तर मोहिमा वाकणटात. तांची सांगाती आमचे ताळे वेडून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Powiedz, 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 to baraco sorby sportu. Surgami sonsar ponad tuja wojpowa, utsurgi tu kazoj soj. Sorby sporacze nawi eta nakazoj, utsurgi tu kazoj soj. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कुडान रावात. आपलेच कुशेन कोस बरोवन सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून थांबडलो
तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोम्यास घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर करची. तेच परी जेवण जातच ताणें कांस घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोम्यास घेयात आनी आतलें पियेयात, ही म्हज्या रगताची कांस, नव्या आनी सासणीक कराराचें रगत, पातकांच्या बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोम्यास मनशा पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करता. भवाडाताचो गूण परगटूया. तुझ्या कुसाक आमी तुझी गोडावणी, तुवें आकाशूरुय विसोब्या, संवसाराच्या संवटारा आमची सोडून बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो वांगडा आनी सरवणीची काळ तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडर रगत शेवतेले आमां समेस्ता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमचे बागून बापा, फिलिप नेरी आमच्या गुणी बापा आनी सगळे आत्मिकी फोत्या बरोबर तिका प्रीत मुखार वाडय. पुनर्जन्मपणाचो बरवस धरून मेल्यान ते आमच्या सगळ्या गोरच्यांची, उदीक करून वेल्लेच्या गांवांत सुकून गेल्ल्या भाव भयणीची काकलूत कर म्हूण तुजे लागीं मागता. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें पळसुडीत मुखामोळ पडूंक फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची ह्या वेदी भोंवतणी समलल्यांची, वेल्ले गांवांत रावतल्या दुरेका कुटुंबाची दया कर म्हूण तुजे लागीं मागता. आकवार मारी ह्या माई सांगाती, बागोन सुसे मारयेचो पुत, बागोन दोमृता, बागोन सुसेवास, बागोन फ्रशिशाबेर आनी सोर काळीत कमान वेल्यान त्या सगळ्या भोगत्यां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वाड दी. तांच्या संगता तुजी मोहीम गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुतावरी. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपुर्वेदार बापा, सोरबंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन. बाबा आनी भयणानो, आमी सगळीं एकाच देवाची भुरगीं आनी देव आमचो खेरीत मोग करता. आनी जेन्ना आमी सायबीण माई भाशेन आमचें जिवीत नितळ निर्माण करता तेन्ना देव आमचो अदीक मोग करता. तर सगळें आमकां ह्याच देवाच्या हातान घालून आनी बो करून आमची दुयेंस, आमची भाव भयणां जी पिडेन पडल्या तांकांय देवाच्या हातान घालून आनी पिडा बेगीनच देवान पयस करूंक आमी सगळे बरोबर जेजून शिकयलें मागणें म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुजी रास आमकां येवं, तुजी खोशी संवसार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बोगशिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेक पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वैटांतले आमकां निवार. दया करून हे जिवितांत संस्कार आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या चेड्यांक आमी बरवशान वतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सोर पातकांनी सुटय आनी सोर आकांतांनी वाटाय. कित्याक राजवटी पोरवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोरदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तुज तिका एकवटान सांबाळ. सो जियेतान राजवट चलयताय सासणाच्या सासना. सुमयाची शांती सदांकाळ तुमचे सभे आसूं. तुमचे सव्य आसूं.
एकामेकाक खुशालकायेन शांती दियात. देवाचे शरीर संसाराचे पाप काढलेले आमची काकलत कर. देवाचे शरीर संसाराचे पाप काढलेले आमची काकलत कर. देवाचे शरीर संसाराचे पाप काढलेले आमकां शांती दी. हो आसा जिवो जेजू देवाचो पूत. हो जेजू ह्या वेळार आमच्या काळजान येता. ताका घेवंक पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुजे चोत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. ओत्मीक कुमन्या, म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोद मानतां. सोगटां परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या ओतम्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या पोरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोशिल्लो कोटसरूंक कदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाड बाबा, भाग्योत आंकवार मारीचो उगडास करून सुर्गीचे जिबीत दितेल्या जेवणां तुवें वांटो घेतला. तेच आंकवार मारीच्या आनी सगल्या तुज्या भक्तांच्या सांगाता सासणाच्या जेवणांत वांटो घेवंक आमकां पावय म्हूण आमी कागदपडी मागता. तुज्या पुता जेजूच्या नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सगळे आसूं. तुमची सौम्य आसूं. सर परवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर सगळ्यांचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. मारये भाशेन निर्मळ जिवीत वचून क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उडोतकार. गायन घेवया T45. Sonia Buddha